12 जाल्ली आसात आनी 12 लोक तरी पेशंट रावले आसात. डॉक्टर जे 2 आहात तेंचेरूय ताण पडलेलो आसा. सुविधा मेन डॉक्टर्स हांगा हातूंत वाडोवंक जाय आनी ह्या हॉस्पिटलान म्हाका दिसता कांयच सुविधा ना. सरकारी हॉस्पिटलांनी कशा तरेन अंधाधुंद कारभार चलता ते भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी स्वता उघड केल्ले. भलायकी क्षेत्रांत बरो बदल हाडपाचो मंत्र्यांचो हेत आसा. त्या प्रमाण सरकार लेगीत भलायकी सुविधां खातीर मोठ्या प्रमाणात खर्च करतात. भलायकी मंत्री स्वता वचून ह्या हॉस्पिटलांचो कारभार पळयतात. तांणी 2 दिसां पयलींच डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हापसा हांगा इन्स्पेक्शन केल्ले. याच संबंधान हेर कांय मुद्दे लोकांनी मुखार हाडल्यात. डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या कॅज्युलिटी सेक्शनात फक्त 2 दोतोर आसात म्हण लोक सांगतात. असल्यानी लोकांची गर्दी पडटा. 3-3, 4-4 वरां लोकांक लायनीन उबे रावचे पडटा. तातूंत सिनियर सिटीजन, ल्हान भुरगीं सगळींच येता. कोणूय जर चड बरो नासलो जाल्यार 4 वरां उबे रावन ताची कितें परिस्थिती जातली असो प्रश्न हॉस्पिटलान आयिल्ले लोक करतात. दनपारां आयिल्ल्या लोकांक रात मेरेन आपलो चेकअप करपाक रावचें पडटा. हांगा इन्फ्रास्ट्रक्चर सारको ना, दोतोर कमी पडटात. 2 दोतोर आशिल्ल्यान तांचेरूय खूब ताण पडटा अशें लोक म्हणटात. भलायकी खात्यान हाची दखल घेवची आनी बेजीक फॅसिलिटीज ज्यो ना त्यो लोकांक मेळोवन दिवच्यो. तशेंच आनी दोतोर ह्या हॉस्पिटलान नियुक्त करचे म्हण लोक मागतात. बाबा येता चड वेळ 4 वरां घालता बाया येता बसता उठता एटलीस्ट हांव म्हणटा सिनियरान कितें सेपरेट लायन आसूंक जाय. सो कितें प्रेयर्स आसा जाय तांकां सिनियर सिटीजनूय लायनीक रावले तर लायनीक आसा सिनियर सिटीजन हांगा भितर केदी व्हडली लायन हांगा अजून तेंचे भितरले भायर कोण येवंक ना अजून आमकां तेन्ना भितरले कांय आयडिया ना. आता जो लोक भितर आहा पळय पेशंट तो कितलो वेळ जालो भितर आहा? तेंकां जाय थोडी 4 बसून 4 बसून म्हणजे देमपारच्यान पेशंट अजून भायर सरोंक ना कॅज्युलिटींतल्यान. मॅडम आमी पळयलां की हेल्थ मिनिस्टर कालूच येवन गेलो, हय पळोवन गेलो, इन्स्पेक्शन केलें. तुमी कितें सांगूंक सोदतात ताका? आमी सांगूंक सोदता एटलीस्ट 2 ते आनी डॉक्टर वाडोवचे हांगासर सिनियर सिटीजन कितें सारकें सिरियस आसा तेंकां मातशें पयलें पळोवचें लायनीन रावचें अशें. कित्याक 4-4 वरां कोण सामको सिरियस आसा जाल्यार कितें जातलें पेशंट तो आनीक सीक जातलें. ताका लागून म्हणटा हेल्थ मिनिस्टर सांगता हांव की एटलीस्ट 2 तरी डॉक्टर आनीक वाडोवचे हांगासर बेगीन एग्जामीन करपाक कितें जाता पळय जे इश्यूज आसा पळय ते आमी डेली रेज केल्ले आहा आनी हांगा जी सुविधा कळ्ळें बेजीक जी सुविधा दिवपाक जाय ती हितून दिल्लीन वचना. हांगा डॉक्टरूय कमी पडटा कळ्ळें. इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा तो झिरो आसा, कांयच चलना. आनी रातच्या टायमार रातचें सोडून घे हांवें आयकलां की म्हाका दोगा तिगांनी फोन मारले 4 येयल्ले काय आमी आतां 10 मेरेन तशेंच आहात पेशंट. थोड्या भुरग्यांक ल्हान घेवन येयल्ले आनी कोण येयल्ले पण हांगा इमर्जन्सी वॉर्ड आहा जाल्यार ती 1-2 डॉक्टर म्हाका पावन आतांच आतां ऑलमोस्ट हांगा 12 जाल्ली आसा आनी 12 लोक तरी पेशंट रावल्ले आसा. डॉक्टर जे 2 आहात तेंचेरूय ताण पडलेलो आसा कळ्ळें. परत ती ड्युटी रातभर करतली, शेवटी मनीस ते डॉक्टर्स कळ्ळें. पण त्याच्या खातीर म्हाका हे जे डॉक्टरांचे सुविधा मेन डॉक्टर्स हांगा हातूंत वाडोवंक जाय आनी ह्या हॉस्पिटलान म्हाका दिसता कांयच सुविधा ना. हे आमी काल काडला आनी तुमकां हेच्या वचून कळटा की विश्वजीत राणे जो हेल्थ मिनिस्टर आसलो तो येयल्लो हांगा. तेणी बेजीक कांय पळोवंक ना. तेणी हेका तेका केलें आनी 3 जाणां कोणाक तरी सस्पेंड केलें. आयज आयकूंक येता की आमी जी SM आसली सुप्रिटेंडंट तेका आयज बदली केली. म्हणजे जेन्ना लोकांक इतले दीस लोकांनी हांगा त्रास काडला, जेन्ना आवाज उठयलो आमी तेन्ना तो जागो जालो कळ्ळें. हेल्थ मिनिस्टरान हेची दखल घेवपाक जाय कारण हे बारीकशे प्रायमरी सेंटर न्हू हेल्थ सेंटर. इज अ बीग डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. हे नॉर्थ गोवाचे आनी सावथ गोवाचे थोडे लोक येता आनी ना म्हणून मागीर तांकां ट्रिटमेंटाक मागीर परत बांबोळे जाता. सिनियर सिटीजन बाई आमी पळयलां की सिनियर सिटीजनांक पासून ते थंयसरूच लायनीक रावचें पडटा. रावचें पडटा कारण हे 2 डॉक्टरान जायना न्हू कळ्ळें. जाणटे कोण येयले जाल्यार ताका वरांचे वरां बसचें पडटा हांगा कळ्ळें. एक तरी पेशंट सीक आसा आनी तितून बसचें पडटा. तेच्या वांगडा जी तांकां कोण घेवन येतात ते रावचें पडटा हांगा. बेगीन हांकां कांयच मेळना सुविधा. आतां आयकूंक येयल्या प्रमाणे हांगा एम्बुलन्साचे हांकां राग कोणाचेर काडला त्या ड्रायव्हरांचेर कळ्ळें. अशें जावचें ना. तुका हांगा येवन शोगिरी करपाची ना. लोकांक हांगा तूं बरी सुविधा दी. तूं जेन्ना म्हणटाय मोदीचें व्हडलें नांव घेवन सांगता मोदीन
हेल्था खातीर अख्ख्या हें केलां म्हणून तुमी गोंयांत कितें करतात तें पळोवपाक जाय ह्या मिनिस्टरान आनी ह्या BJP गव्हर्मेंटान. म्हाका दिसता कडीत कडी हांगा कितें तरी चीफ मिनिस्टरान लक्ष दिवपाची गरज आसा हांगा. कारण हे डिपार्टमेंट आसा पळय हे डिपार्टमेंट सगळें थंडावला. फक्त हे डिपार्टमेंट म्हाका दिसता प्रायवेटायजेशनान चड हें जाता. कारण आमी आयज पळयता की CT स्कॅन बी आसा पळय ते प्रायवेट लोकां कडेन हांगा धाडल्या वयता. मेडिसीन सारकी मेळना जाणट्यांक कळ्ळें. अशे खुबशे गजाली आसा ज्या ज्या जी सुविधा मेळ्ळी वचना हांगा. आयज आमी पळयता की रातची काळोख जाला हांगा फूल लायटी पेटलेले वचना कळ्ळें. सिवेचें उदक आतां कोण येयलां सिवेचें उदक ते गटार अजुनूय 12 रातचे ते खाली करतात आनी तो गटार सगळो आतां परत हें जाला. 2 दीस टँक काडले आनी हे आतां 12 मुद्दम सोडटात ते. म्हणजे तुमी खंयच्या हेल्थ सॅक्टरान आसा तें कळना. फक्त मोदीचें नांव घेवप आनी हें करप कळ्ळें. हांगा सांगप मोदी अख्ख्या देशान हें केलें म्हणून कांयच ना. मोदीनूय करूंक ना तुमी काय